जे पळय आयज जमलेले आसा हे 215 प्रकरण जे आमी 1.5 वर्सां पयलीं हे फोंड्यान प्रेस कॉन्फरन्स घेवन हे जाग्या बद्दल लोकांक अवेरनेस केल्लो आनी त्या टायमार अश्यो गजाली घडलेल्यो की हे जाग्या खातीर 4 मनशांनी एनओसी मागलेली पंचायती कडेन आनी ती कितें म्हणून मागलेली तर आमच्या हे जाग्या खातीर बुश कटींग आनी फेन्सिंग करून आमकां एग्रीकल्चर दिवपा खातीर म्हणून आनी काही दिसांनी अश्यो गजाली घडल्यो की त्या जाग्यार सगळ्या जाग्यार बुलडोजर भोंवडून दोंगर काबार करून थंय प्लॉट तयार जाले आनी ते प्लॉट तयार जावनूय बी ते आमी जेन्ना प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेली त्या टायमार जवळ जवळ 31 प्लॉट मोटेशन जाल्ले त्या टायमार आमी जेन्ना प्रेस कॉन्फरन्स घेवन लोकांक कळयलें की हे जे काम चल्लां तें इनलिगल चल्लां आनी हे जे पळय आसा पळय न्ही ते बोगस हितून लोकांक जे पळय प्लॉट विकता तेन्ना आमी हो इश्यू घेवन पंचायतीन गेले तेन्ना आमकां सरपंचा कडल्यान म्हाका स्वता आनी आमच्या बरोबरचे वांगड्यांक अशें एक त्या दिसा उत्तर मेळ्ळें की ही जी पळय प्रॉपर्टी आसा ती प्रायवेट प्रॉपर्टी आसा तितून आमी इनवॉल्व जावंक शकना म्हणून पूण प्रत्यक्ष त्या टायमा वयलो जो पळय मधू हांडेपारकार हो सरपंच आशिल्लो तो म्हाजे कडेन त्या टायमार फुटींग उलयलो कित्याक तर तेंच्यांनी ज्या मनशांक हांकां एनओसी दिली ती बुश कटींग आनी फेन्सिंग करपाक जाल्यार आमच्या बेतोडे एरियेक ह्या जाग्यार डोजर घालून सगळे हिल कटींग करून प्लॉट कशा पद्दतीन जाले हे जेन्ना आमी तांकां विचारलें तरी आसतना तो म्हणालो तेका तुमी आमकां विचारूंक शकना तुमी केशीक फुडें वचा म्हणून तेन्ना हांव आज ह्या प्लॉटा खातीर आमच्या बेतोड्याच्या वतीन सगळे हांगासर गांवांत आमच्या बेतोड्यान प्लॉट घेतले लोकांक सांगूंक सोदता की बेतोड्यान आयज 2-4 जाग्याचेर अशाच पद्दतीचे प्लॉट चालू आसा आनी ते प्लॉटाक आमचे पंचायत जबाबदार आसा कित्याक तर पंचायतीचे पयलीं प्रपोजल पंचायतीन येता जर तर तेजेर कितें एनओसी मेळटली जाल्यार पंचायतीन येता आनी पंचायतीचे प्लॉट गांवच्या लोकांक तो कळयनासतना भितरले भितर तांकां एनओसी दिता तेन्ना पयलीं एक मेन कारण म्हटल्यार जे टायमार हे प्लॉट जेन्ना लोकांक विकपा खातीर पंचायतीन एनओसी दिली आनी ती बोगस दिली तेन्ना त्या पंचायतीचे सरपंचाचेर आनी सेक्रेटरीचेर पयलीं फूल बॉडीचेर कारवाई जावंक जाय तशीच ती कारवाई जावनी बी तांकां दोशी जाल्या नंतर तेंचे कडेन पयशे वसूल करून घेवंक जाय कित्याक तेंच्यांनी पयशे घेतले आसतले जाल्यार बेश्टी ही एनओसी दिली नासतली आनी अशें करून हे आमचे रुरल एरियेंतले जे पळय जागे आसा ते कन्वर्ट करून भायल्या लोकांक विकीत आसात तितून काही लोक आमचे गोंयचे लोक आसात प्लॉट घेतले पूण ही जर तर अशी जर तर गजाल आमच्या आजच्या बेतोड्यान जर तर घडली आज वतच थंय हेच जाग्या खातीरूच प्रोटेक्ट जाता तेन्ना हे जाग्याचेर अश्यो गजाली जर तर हेजे मुखार घडटल्यो जाल्यार पंचायतूच ताका आमची जबाबदार आसतली आनी जर तर हांवें परचे ग्रामसभेक सुद्दां सांगलां तुमी जर तर मेगा प्रोजेक्ट जर तर पंचायतीन हाडटले जाल्यार गांवचे लोकांक विश्वासात घेवन गांवच्या मनशांक मिटिंगेक घेवन ते ठरोवचें पडटलें त्या टायमारूच ह्यो अश्यो गजाली घडटल्यो कित्याक गांवांत आमकां कित्याक आजून मेरेन लोकांक लायट सारकी मेळना उदक सारकें ना रोड सारके ना रोडा खातीर तर आमी गेल्या वर्सा आमचे पत्रकार भावांक खबर आसतले मेन रोडा खातीर आमी जवळ जवळ 30 फावटी तरी ग्रामसभा प्रेस कॉन्फरन्स घेतले पूण कोणाकूच दिसना आनी ओनू जो पळय रोड जाला हांवें विचारलें पंचायतीक इंटरनल रोड तुमी कसो केलो काय म्हणून तो रोड केल्लो आसता ज्या जाग्यार आतां प्लॉट तयार जावपाचे आसा जवळ जवळ 90 बंगले येता त्या जाग्याचेर अशा जाग्यार खातीर रोड केल्लो आसा म्हणून आमकां दिसता पंचायतीक हांवें त्या वेळार आमच्या उपसरपंचान ग्रामसभा घेतलेली पूण तिका विचारलें हांवें तो रोड कित्याक जाणा गांवांत जालें की सगळे हांवें म्हटलें तो रोड कोणें कन्वर्ट केल्लो प्रपोज केल्लो तुमकां करपाक म्हणून हांवें सांगलें अशा गजाली ज्यो पळय घडटा तेजेर खंय तरी बंधन येवं जाय अशें आमकां दिसता कवर झोनाच्या अंडर येता सो आमची मागणी आसा की अशे पद्दतीन कशे प्लॉट तेंच्यांनी विकल्यात आनी कशे पद्दतीन तेंच्यांनी कितें केलां हेजेर आयज सकून हांगासर चवकशी जावपाची अत्यंत गरज आसा अशें आमकां दिसता तेच प्रमाणे TCP डिपार्टमेंट जे आसा हे TCP डिपार्टमेंटान फेक एनओसी जवळ जवळ 50 फेक एनओसी करून हांगासर हे प्लॉटिंग विकपाक तांकां मदत केल्ली आसा सेक्शन 49(6) जे आसा हेच्या अंडर जर आमी पळयत जाल्यार हेंचेर इन्क्वायरी जावप हें आयज काळाची गरज आसा अत्यंत गरजेचें आसा अशें आमकां हे जे आमी हांगा लोक आसात तांकां हांगासर अशें दिसता तेच प्रमाणे जवळ जवळ हांगासर जे को ओनर आसा हांकां थोड्या जाणांकूच घेवन हांगासर 55,000 स्क्वेअर मिटर जमनीची 42,300 स्क्वेअर मिटर जमीन ऑलरेडी हांगासर तेंच्यांनी विकलेली आसा म्हणजे हितून जर तुमी पळयत जाल्यार 30 ते 40 कोटी रुपयाचो हांगासर खंय तरी देवण घेवण जाल्ली आसा आनी हेजी इन्क्वायरी जी आसा ही ईडीच्या मार्फत हांगासर जावपाक जाय अशें आमकां दिसता हे जर हांगासर जो तुमी जर प्रोसेस पळयत जाल्यार हितून मामलेदार कलेक्टर TCP डिपार्टमेंट तेच प्रमाणे सब रजिस्ट्रेज आसा हे सगळे हितून इनवॉल्व आसा अशें आमकां एकंदरीत दिसता आनी ताका लागून हेंचेर सगळ्यांचेर इन्क्वायरी जावपाक जाय हें अत्यंत गरजेचें आसा काल जेका अरेस्ट केल्लो आसा तो मिडलमॅन आसा बाकीचे जे मेन एक्यूज आसा जे नीरज काणकोणकर आनी जावेद मुल्ला हांकां एक्चुली अरेस्ट करपाची आयज गरज आसा आमची मागणी आसा की हांकां अरेस्ट करपाक जाय आमच्या गांवचे जे लोक आसा तितून मेन जो उच्चारी गावडे आसा हेणे सगळे डिपार्टमेंटान हे एप्लिकेशन दिल्लें आसा तितून TCP डिपार्टमेंट आसा TCP डिपार्टमेंट तेच प्रमाणे TCP मिनिस्टर विश्वजीत राणे सर आसा
तेणी हेजेर कांय इन्क्वायरी केल्ली ना. त्याच प्रमाणे सीएमाक तेणी दिल्ली आसा, थंय कांय इन्क्वायरी जाली ना. त्याच प्रमाणे बाकीचे जे मिनिस्टर आसा, गव्हर्नराक सुद्दां तेणी लेटर केल्लें आसा, पूण खंयच हांगासर इन्क्वायरी जाता आसतना दिश्टी पडली ना. पूण शेवटी अशें जालें की SITन जे वेळार तेणें कंप्लेन केली तेन्ना हांगा खंय तरी तेजेर FIR रजिस्टर जाली आनी हो विशय जो आसा हो विशय भायर येवपाक आयज खंय तरी मदत जाली. ताका लागून DYSP जे आसा हेजें हांव खरेंच मना पासून अभिनंदन करता. त्याच प्रमाणे पुलिसा कडेन मागता की हेजे फुडली इन्क्वायरी जी आसा ही तुमी बरे भाशेन इन्क्वायरी करून जे मेन एक्यूज आसा ते अरेस्ट जावपाची आयज गरज आसा. तुम्ही जर एकंदरीत पळयत जाल्यार हांगासर हे जे लोक आसा ही लोकांची लोक जे हांगासर आसा ते पाळलाचे लोक ते हांगासरले ओनर आसात आनी सगळे ST समाजाचे लोक आसा, आदिवासी समाजाचे लोक आसा. आदिवासी समाजाचे लोक आशिल्ल्या कारणान ट्रायबल मिनिस्टर जो आसा आमचो रमेश तवडकर सर, तुमचे कडेन आमची कळकळीची मागणी आसा की तुमी हितून आयज सामकें लक्ष घालपाची गरज आसा. कारण आयज आदिवासी समाज हांगासर खूब त्रासान पडलेले आसा. तुमची आमकां गरज आसा. कारण हें जर हितूनचे जर आमकां भायर येतले जाल्यार तुमचे सारके मनीस आयज आमकां आदार दिवपाची आयज खरेंच खूब गरज आसा. तेच प्रमाणे दुसरे आमचे जे धटाडीचे आयज आमचे जे आमदार आसात, प्रिवोचे आमदार बाब गोविंद गावडे सर, तुमचे कडेनूय आमी हे आदिवासी समाजा वतीन मागता की तुमी आमकां खंय तरी हांगासर भायर काडपाचो प्रयत्न करचो, तुमी आमकां मार्गदर्शन करचें अशी आमी तुमचे कडेन विनंती करता. तेच प्रमाणे बाकीचे आमचे ST समाजाचे जे आमचे संघटना आसात तितून काकुयत आसात, गोमंतक गौड मराठा आसात, उठा आसा, हे सगळ्या संघटना कडेन मागता की तुमी आमकां हांगासर आयज आदार करपाची गरज आसा. जरी FIR रजिस्टर जाल्ले आसा तरी आसतना फुडें जर आमकां वयतले जाल्यार आयज थंय आमी एडवोकेट करपाची आयज गरज आसा. कारण तांकां जर फाल्यां जर तांकां जर फुडें तेंची कितें इन्क्वायरी जातली बरे भाशेन आमी मान्य करता. FIR रजिस्टर जाल्या उपरांत ही सगळी जबाबदारी जी आसा ही पुलिसाचेर आसा. पूण रिपोर्ट जो आसा हो कशे पद्दतीन वयतलो हे जर आमी जर मांडटले जाल्यार आयज आमी एडवोकेट करपाची गरज आसा. आनी ताका लागून आयज आमच्या समाजाच्या लोकांनी आयज हेंचे बरोबर उबे रावपाची आयज गरज आसा अशें म्हाका दिसता. तेच प्रमाणे बाकीचे जे कोण एक्टिविस्ट आसात, NGOs आसा, हे सगळ्या कडेन मागता की तुमी हांगासर येवन हे लोकांची खरेंच कितें आसा हें तुमी पळोवपाचें आयज गरज आसा. NOC ज्यो हांगासर फेक दिल्ल्यो आसा हे TCP मिनिस्टर आमचे ऑफिसर आसा हेंचेर इन्क्वायरी करपाची आयज गरज आसा. कारण जर कोणी गेलो आणि जर तुमकां ते NOC दिली अशें जावपाक शकना. कारण ते खंय आसा कशें पडटा हें पळोवन तेच्या नंतरच सपोज चवकशी इन्फॉर्मेशन काडल्या उपरांत हें करपाक जाय केलें. हेजेर चवकशी आयज जावपाची गरज आसा अशें म्हाका दिसता. बेतोड्यान आयज जर तुमी पळयत जाल्यार बोंडबागार आयज तुमी वचत जाल्यार थंय प्लॉटिंग चालू आसा. आशान पळयत जाल्यार थंय प्लॉटिंग चालू आसा. आयज एकंदरीत सगळे ST लोकांच्या भावाचेर हांगासर अन्याय जाता. आनी हो जर आयज अन्याय जर कमी करतलो जाल्यार आयज ST समाज, बहुजन समाज हे सगळ्यांनी एकठांय येवन आयज हो लढो दिवपाची गरज आसा अशें म्हाका तरी दिसता. हे प्लॉट आतां कोणाक विकल्या, कोण भायल्या लोकांक काय कशें कितें खबर आसा? हे जे प्लॉट विकले एक जवळ जवळ 50 प्लॉटिंग करून त्यांनी विकलेले आसा. लिस्ट आमचे कडेन आसा ते तुमकां आमी जाय जाल्यार तुमकां दिवपाक शकता. तितून अशें आयकपाक येता की पुलीस, रिटायर्ड पुलीस आसात, डॉक्टर्स आसात, बरे बरे लोक आसात, सेंट मेरी कडेन लोक आसात, कोण सामंत म्हणून आसात, कॅथलीक लोक आसात थोडे आमचे भाव, अशे खुबशे जाणांनी हांगासर तो जागो घेतलेलो आसा. म्हाका दिसता हो जागो घेता आसतना मूळ जे आसा ते मेन म्हणजे हितून कारणीभूत पंचायत आसा. कारण पंचायतीन जर NOC दिनाशिल्ली जाल्यार हांगासर हें जावपाक शकनाशिल्लें अशें म्हाका तरी दिसता. आनी ताका लागून सेक्रेटरी आमच्या पंचायतीचो आनी माजी सरपंच मधू खांडेपारकार यांचेर दोगांचेरूय हांगासर इन्क्वायरी पुलिसांनी करपाक जाय अशें म्हाका तरी दिसता. पॉवर ऑफ एटर्नी कोणाली घेतली आनी कोणाली नांवां लागली? पळय, पॉवर ऑफ एटर्नी जे 149 नांव आसा ते 11 जाण आसात. तितूनचे 5 जाणांचे कडेन ज्यांनी पॉवर ऑफ एटर्नी घेतली आनी बाकीचे जे 6 जाण आसात म्हणजे जवळ जवळ 150-200 वर्सां पयलींचे तेंचे हें आसा. दोगूय जाणां कडेन घेतले. दोगूय जाणां कडेन घेतले. सो आतां जर तुमी पळयत जाल्यार जवळ जवळ 400 ते 450 लोक तेंचे आसा. सो थोड्या लोकांक तेंच्यांनी बायपास करून हें केल्लें आसा. पूण हें चुकीचें आसा. म्हणजे खंय तरी कोणाचे आतां प्लॉट घेतले FIR रजिस्टर बेश्टी पुलीस करिना. जेदे वेळार FIR रजिस्टर जाल्या म्हणजे हेजो अर्थ असो आसा की खंय ना खंय तरी हांगासर फॉल्ट आसा आनी ती इन्क्वायरी चालू आसा. ते कोर्टान आतां आमचे जे भाव आसा ते कोर्टानूय वयतले. सो हितून जे जमीन पळय कोणी घेतलेली आसा पळय न्हू प्लॉट ताका आमी 1 वर्स पयलीं देवेंद्र च्यारीन हांगासर आमी प्रेस घेवन तांकां सांगलेलें की हांगा प्लॉटिंग अशे पद्दतीन चालू आसा जे इलिगल आसा. सो तुमी जे कोणी पळय प्लॉटिंग घेता आसतना आनी आमची रिक्वेस्ट आसा तुमी जेन्ना बेतोड्या पंचायतीन प्लॉटिंग हांगा प्लॉट घेवपाक येतले तेन्ना 100 फावटी विचार करून प्लॉटिंग घेवचें. कारण हांगा जी प्रॉपर्टी आसा ही अनडिवायडेड आसा. तेंचे हांगासर खुबशे म्हणजे 400-500 लोकांची ती प्रॉपर्टी एकट्याक आनी दोगाक धरून हांगा ही प्रॉपर्टी विकपाक कोणूच शकना. हे प्रत्येकान आयज म्हाका दिसता गोंयच्या लोकांनी लक्षांत धरचें हेच्या फुड्या. बेतोड्या पंचायतीन खंयचो एक सुद्दां प्लॉट तुमी घेता आसतना विचार करून घेवचो. उच्चारी बाबतीन आता हे सगळे प्रकरणांक स्वता फुडाकार घेवन सगळ्या डिपार्टमेंटाक निवेदनां दिली, कंप्लेनी केली. तूं कसो कितें रिस्पॉन्स मेळ्ळो गव्हर्मेंटाचो? गव्हर्मेंटाचो एट प्रेझेंट आनी फाटल्या 1.5 वर्सां नेगेटीव रिस्पॉन्स मेळ्ळो म्हाका. खंयच्यान म्हाका हेल्पफूल अशी एक हेल्प मेळना.
CM जावं इवन आमचो TCP मिनिस्टर जावं सावथ डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर जावं फोंडा कलेक्टर जावं मामलेदार जावं सब रजिस्टर जावं इवन TCP डिपार्टमेंट म्हाका सगळ्यांनी अशें मॅक्झिमम टायम निग्लेक्ट शे केले की हांव मॅक्झिमम RTI घालतात एवरी डिपार्टमेंटाक आनी RTI घालता म्हाका रिप्लाय दिता तेन्ना ते इरिटेट जाताले कित्याक थंय तर तांकां खबर आहा कितें तरी नॅगेटीव चलता म्हणल्यार हांवें ट्राय करीत रावलो परत RTI घालपाक लागलो एक फावटी न्हू 2 फावटी मागीर हांव अपिला वयतालो अपिलाच्यान मागीर स्टेट इन्फॉर्मेशन कमिशनर थंयच्यान म्हाका ते थोड्यो ऑर्डर जाल्यो म्हाका तेजेला कळ्ळें सगळ्यांक कितें हें टोटली इल्लीगल म्हणून एप्रुवल कांयच घेतलें ना TCPचें ना पंचायतीचें ना सनाद ना कन्वर्जन कांयच आनी एक आतां क्रिमिनल केस एक रजिस्टर जाल्या सो 3 केसी आमगेल्यो रजिस्टर जाल्या आमकां सरकाराचे ऑथॉरिटीचे जे डिपार्टमेंट आहा तेंचेर विश्वास ना म्हणून आमकां फक्त आतां न्याय मेळटलो कोर्टाच्या थ्रू आनी तुमचे थ्रू मिडिया थ्रू हय आमकां कोणाच्या हातून विश्वास ना की हें प्रकरण 1.5 वर्सां ओवर जालें चड जालें पर्सनली वचून पूण CMान कांय एक्शन ना एक्शन रिप्लाय येवना हितून जर तुमी पळयत न्हू जाल्यार उच्चारीचे आमी खरेंच एक ST भाव हे नात्यान आमी तेंचें अभिनंदन करता कारण ताका धमकीच दिल्ली आनी ते क्लीप जे आसा ऑडियो क्लीप ते तेणें एक कंप्लेंट CD करून तेणें पुलीस स्टेशनार दिल्ली आसा आनी म्हाका दिसता ते फुडें कलेक्टरान आतां हियरींग जावपाचें आसा सो इतलें सुद्दां जावन तेणी जो फुडाकार घेवन हें केल्या तें खरेंच तेजें एक अभिनंदन करपा सारकें आसा आनी ताकाच लागून हांव आमच्या गांवचे जे भाव आसा तेंचे कडेन मागता आमचे ST समाजाचे लोक आसा ST आमचें संघटन आसा तेंचे कडेन मागता की आयज आमी तेजे बरोबर रावपाची आयज आमकां गरज आसा हे आतां प्लॉट पळय विकले आमगे जमीन पळोवपाक काडून अशें करून तितल्या ती पार्टी आहा पळय पार्टीन घेतले ते जावेद मुल्ला आनी तो हाडून लोकांक दाखयतालो ताका विचारलें हांवें कित्याक तुमी लोकांक कांय क्लियर करना कांय करनासतना तुमी कोणाक दुसरे भाटकारांक बी कांय करनासतना हें कितें तो म्हणलो आपलें सगळें कळान दिवना सगळें केलें म्हणल्यार सगळें पेपर गेल्या हांवें ताका विचारलें मागीर जालें तुमी म्हणलें हांगा भोंवो नाका कितें मागीर तेणी म्हाजी अशी कंप्लेन केली मागीर ते थंय गेले मागीर तो दुसरो निरज तो येयलो आनी हो जावेद येयलो जाल्यार ते आतां म्हणटा कोण म्हणटा ते लिपावर रावता म्हणटा जाल्यार ते पयर हांगा सगळे पुलीस स्टेशनार येयले आनी हांगा येयले मागीर जी सांगलें तुमी हांगा भोंवपाक येवपा ना ती आज जमीन आमची तुमी हांगा कांय प्लॉट बी करपा ना आनी हांगा तुमी पार्टी दुसरे हाडटा आनी ते सगळे सिलेंडर करता पळय ते तुमगे जावपा ना म्हणून आमी मागीर फुडें आतां वचपाचें हें कर देवदास गांवकर